बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. कीर्तन 30:3 22वी ओळ. Psalm 33 verse 22. तुझी दया आमचेर आसूं सर्वेस्परा, कित्याक तुजेर दवरतां आमचो बरवसो. वैमगचनो प्राचीत काळाचो दुसरो आयतार आज जावन आसा. हाका आमी रुपांतराचो आयतारी म्हणयेत. संडे ऑफ द ट्रान्सफिगरेशन ऑफ द लॉर्ड. सोम्याक मेळोंक ताचे संगी एक वर आमी करसूंक सांगाता मेळ्ळ्या. सोमी आमकां मेळोंक येता ह्या भोव पवित्र सक्रामेंतान. सोमी आमचें रुपांतर करता. ताचे बरी आमी जावंक आमकां जाय अशी कृपा तो दिता आनी ताचेर आमी विश्वास दवरून सांगता मेळ्ळ्या आसा. ताची दया तो आमचेर वता. आमी दिंबी घालया, ताका नामान करया, आराधन करया, ताची कृपा आमी घेवया आनी ताचे सवय आमी रुपांतर जावया. गावया आमी गीत. विश्वास म्हजो तुजे थंय, तुजो मोग सोम्या म्हजे थंय. C14 पेज 90. विश्वास म्हजो तुजे थंय, तुजो मोग सोम्या म्हजे थंय. विश्वास म्हजो तुजे थंय, तुजो मोग सोम्या म्हजे थंय. विश्वास म्हजो तुजे थंय, तुजो मोग सोम्या म्हजे थंय. तुजे संगी सोम्या हांव चलता, तुजे थंय मोगान जियेता. तुजे संगी सोम्या हांव चलता, तुजे थंय मोगान जियेता. विश्वास म्हजो तुजे थंय, तुजो मोग सोम्या म्हजे थंय. विश्वास म्हजो तुजे थंय, तुजो मोग सोम्या म्हजे थंय. तुजो मोग सोम्या रुचीक आम्र, तुजो वैभव कोणाटापे. तुजो मोग सोम्या रुचीक आम्र, तुजो वैभव कोणाटापे. विश्वास म्हजो तुजे थंय, तुजो मोग सोम्या म्हजे थंय. विश्वास म्हजो तुजे थंय, तुजो मोग सोम्या म्हजे थंय. वै सोम्याचेर आमचो विश्वास, तसो मोग, ताची दया, ताची कृपा आमचेर दवरता. जशें आमी ताचेर बरवसांव तशें तो आमचेर आस करपा वता. कृपेन आमकां तो बरी करता. ताच्या कृपेन तो आमकां रुपांतर करता. सोम्या थंय आमचो विश्वास आमी व्यक्त करया, परगटया, उसारया. ताची कृपा आमी घेवया आनी आमची जिवीत, आमची कुटुंबां आमी समेस्त रुपांतर जावया. ताका आराधन करया, मान करया. तुजो मोग सोम्या हांव नियाळता, तुजी काकुतां वाशेता. तुजो मोग सोम्या हांव नियाळता, तुजी काकुतां वाशेता. विश्वास म्हजो तुजे थंय, तुजो मोग सोम्या म्हजे थंय. विश्वास म्हजो तुजे थंय,
तुझो मोग सोम्या मुझे थंय. वय तो समय आमचे खातीर मनीस जालो मनशा पनार्तोय ताचे आजरी आमचे थंय जाता. तो आमचे खातीर मनीस जाल्लो मनशापण ताणें घेतलें. देव जावन आसोन देव सैमांत आसलो, मनशा सैमार आयलो, आमकां मनशा सैमाच्या ताच्या सैमांत वांटेली करच्या. Son of God became Son of Man, so that sons of men can become sons of God. आमकां ताच्या सैमांत ताच्या महिमेंत आमकां वांटेली करचें ताचें येवचन. ते ताचे मोगाचें येवचन घेवन तो आयलो. तेंच ताणें केलें, तेंच तो आजून करता आमचें थंय. ताचेर विश्वास दवरतल्यान थंय, ताचेर पातये येतल्यान थंय, ताका लागीं सरतल्यान थंय, ताका आराधन स्तुती करतल्यान थंय. तेंच आमचें थंय करता म्हणून वळखून आज ताका नमान करया, महिमा आमी दिवया, ताका मान करया, ताची कृपा आमी घेवया, रुपांतर आमी जावया. तुझे विना कोण म्हाका आसरो, तुझे विना का म्हाका दुसरो. तुझे विना कोण म्हाका आसरो, तुझे विना का म्हाका दुसरो. विश्वास विश्वास म्हजो तुझे थंय. तुजो मोग सोम्या मुझे थंय. विश्वास विश्वास म्हजो तुझे थंय. तुजो मोग सोम्या मुझे थंय. तुजो मोग सोम्या मुझे थंय. तुजो मोग सोम्या मुझे थंय. ताका आराधन करया. हालेलुया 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 हालेलुया. आराधन मान आनी महिमा तुका सोम्या. तुझे ते आमचो आसरो, तू आमचो आसरो, तुझे ते आमचो विश्वास, तुजेर आमचो भरवसो, तू आमचे सवय आसा. तुझी आजरी उपस्थिती आमचे थंय आसा. ह्या उपक्रमांतान खेरीतपणी 2000 सालां एवढ्या रुपार कुडीन आत्म्यान रक्तान देवपणान वय सम्यान तुझ्या मोगाक, तुझ्या मोगाचे येवचणेक, तुझ्या कृपेक आमी आसमान करता, तुका समीमान करता. तो आमचो समय म्हणून वळखून, सडवंदार म्हणून वळखून आमचे खातीर रुपांतर तूं जालोय. मनशापणार तूं आयलोय, आमकां देव सैमान वांटेली केली. We thank you, we worship you, we adore you, Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. सम्याचेर आमचो विश्वास. सम्याक आमी आज मान आराधन करतना कीर्तन 30 आनी 3, 18वी वळ, 19वी आनी 20 वळ आमकां सांगता. Psalm 33 verses 18, 19, 20. जी सर्वेस्पराक भियेतात, जी ताच्या विश्वासी मोगाचेर पाती येवन आसात, तांचेर ताची दिश्ट ठेवलेली आसा. तो तांकां मरणांतली सोडयतलो, दुखोळाच्या काळार तांकां पुसतलो. आमचो आत्मो सर्वेस्पराची वाट पळोवन आसा. तो आमचो आदार आनी आमची ढाल. आमचो आत्मो सर्वेस्पराची वाट पळोवन आसा. तो आमचो आधार आनी आमची ढाल. वय मोगाचनो, आमी सर्वेस्पराक सोदून सर्वेस्परा सुवें ताचे सुवें ह्या प्राचीत काळार ह्या दुसऱ्या आयताराच्या दिसा थोडो वेळ, 1 वरस वेळ करसूंक आमी आयल्या. ताची विरांत आमकां ताका लागीं करता, ताचे लागीं आमकां हाडता, व्हरता. The fear of God brings us closer to him. कित्याक ताच्या मोगाचेर आमी पाती येवन आसा, ताच्या कृपेचेर आमी भरवस जावं. ताची दिश्ट सम्याची आमचेर आसा. तसो मोग करतल्यांचेर, ताचे विश्वास दवरतले, ताका भियेतल्यांचेर. आनी तो आमकां हर एका संगतींत हांव निवारता, आकांतांतली निवारता, मोरणांतली निवारता. आमच्या एका परिस्थितीन तो आसा, ताची हाजरी आसा, उपस्थिती आसा. हे आमी भोगलां.
हे आमी अनुभव केला आमच्या जिवितान. सुमी आमकां मेळोवंक येता, आमी ताका मेळ्ळ्या. सुमी निरंतर आमचे थंय संवाद करन आसा. ही इज कम्युनिकेटिंग. ताच्या उतरां मुखांत आनी विविध तरांनी आनी हर एकल्याक आमकां वैयक्तीक तरान तो हें सगळें करन आसा. आमचें जिविती तो बदलन आसा, रुपांतर आमकां करन आसा. आमची मनां, आमची काळजां, आमचें सगळें जिवीत सुमयानी हें केलां आमचें थंय. देखून सुमयाक आज आमी अर्घां दिवया. तो सुमय आमचो हें सगळें ताणें केलां म्हणून ताका भियेतल्यांक, आमकां तसो मोग करतल्यांक, विश्वास दवरतल्यांक ताणें आमचे थंय ताची उपस्थिती, हाजरी दाखयल्या. तसो मोग ताणें आमकां कळीत केला, परगड केला. तर ताका अर्घां दिवन कन्नडांत अपुर्बायेचें गीत आमी गावया. ನನ್ನ ದೇವನೇ, ನನ್ನ ಯೇಸುವೆ, ನಿನ್ನನ್ನೇ ಕೊಂಡಾಡುವೆ, ಮೇಲಕ್ಕೆತ್ತುವೆ, ಘನಪಡಿಸುವೆ ಎಂದೆಂದು ನಿನ್ನ ನಾಮವ. आमी तळयो विडून संतोषान ताची स्तुती करया. ನನ್ನ ದೇವನೇ, ನನ್ನ ಯೇಸುವೆ, ನಿನ್ನನ್ನೇ ಕೊಂಡಾಡುವೆ, ಮೇಲಕ್ಕೆತ್ತುವೆ, ಘನಪಡಿಸುವೆ ಎಂದೆಂದು ನಿನ್ನ ನಾಮವ. ನನ್ನ ಯೇಸುವೆ, ನನ್ನ ದೇವನೇ, ನನ್ನ ಯೇಸುವೆ, ನಿನ್ನನ್ನೇ ಕೊಂಡಾಡುವೆ, ಮೇಲಕ್ಕೆತ್ತುವೆ, ಮೇಲಕ್ಕೆತ್ತುವೆ, ಘನಪಡಿಸುವೆ ಎಂದೆಂದು ನಿನ್ನ ನಾಮವ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, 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 ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. आमच्या समयाक आमचो विशेष मोग केलो. ताच्या मोगाची योजना आमकां कळीत केलो. त्या मोगान आमकां बरयल्लो, आमकां नितळ केल्लो. त्या मोगान आमचें रुपांतर केल्लो. ते समयाक आमी निरंतर गांधव्या स्तुती करया. ಪಾಪಿ ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಸಿ ಪರಿಶುದ್ಧಗೊಳಿಸಿ ಪರಲೋಕ ನನಗೆ ನೀಡಿದೆ. ಓ ನನ್ನ ದೇವನೇ, ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿ ಶ್ರೇಷ್ಠವು ಎಂದೆಂದು ನಾ ಮರೆಯನು. ಪಾಪಿ ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಸಿ ಪರಿಶುದ್ಧಗೊಳಿಸಿ ಪರಲೋಕ ನನಗೆ ನೀಡಿದೆ. ಓ ನನ್ನ ದೇವನೇ, ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿ ಶ್ರೇಷ್ಠವು ಎಂದೆಂದು ನಾ ಮರೆಯನು. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, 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 ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. तळयो बिडया, कित्याक तो देव आमचो, आमची सवय सदां आसचो. आमच्या जिविताच्या हर एका घडये आनी वेळा, हर एका परिस्थितीन आमकां मेळोवंक आयलो. ताची हाजरी, ताची उपस्थिती आमी भोगल्या. ताचो मोग आमी साकला. ताका आमी पळयलां, ताका आमी आयकलां. जशें जेसून ह्या संवसार येवन तो अनंत शब्द मनीस आमकां शिकयलें, आमकां देख दिली. तेंच ताणें केलें, तेंच तो अजून आमचें थंय करता. ताणें केलां म्हणून वळखून, तो आमकां पळयता म्हणून वळखून, तो आमचो उडास काडता म्हणून वळखून ताची स्तुती करया, महिमा दिव्या. ಮೇಘ ಸ್ತಂಭವಾಗಿಯೂ ಅಗ್ನಿ ಸ್ತಂಭವಾಗಿಯೂ ಹಗಲಿರುಳು ಜೊತೆಗಿರುವೆ. ನೀನು ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಸಿ ಅಂಗೈಯಲ್ಲಿ ಚಿತ್ರಿಸಿ ಹೆಜ್ಜೆ ಹೆಜ್ಜೆಗೂ ಕಾಯುವೆ. ಮೇಘ ಸ್ತಂಭವಾಗಿಯೂ ಅಗ್ನಿ ಸ್ತಂಭವಾಗಿಯೂ ಹಗಲಿರುಳು ಜೊತೆಗಿರುವೆ. ನೀನು ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಸಿ ಅಂಗೈಯಲ್ಲಿ ಚಿತ್ರಿಸಿ ಹೆಜ್ಜೆ ಹೆಜ್ಜೆಗೂ ಕಾಯುವೆ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, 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 ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ,
Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. निरंतर आमचे समयाक आमचे दै आसन आमकां जे कितें ताणें केलां त्याच्या येण्या वरवीं त्याच्या मनशापणा वरवीं आनी उपरांत आमचे खातीर कुडसार मेल्लो जैत सोडिल्लो पुनर्जीवन जावन आमकां पवित्र आत्म्याचें देणें दिल्लो ताच्या पवित्र आत्म्यान भरला ताणें तो अभिशेक केला ताची भुरगीं आमकां केल्या ताच्या रासाची आनी देवाक वळखोंक बापाक वळखोंक ताका बापा म्हणून उलो मारूंक आमकां फावो केला तें भाग ताणें आमकां दिलां तें देणें दिलां ताका अर्गां दिवया स्तुती करया ಆತ್ಮದಿಂದ ತುಂಬಿಸಿ ಅಭಿಷೇಕ ಮಾಡಿಸಿ ಪುತ್ರ ಸ್ವೀಕಾರ ನೀಡಿದೆ ಅಪ್ಪ ಎಂದು ನಿನ್ನನ್ನು ಪ್ರೀತಿಯಿಂದ ಕರೆಯಲು ಅನುಮತಿಯನ್ನು ನೀಡಿದೆ ಆತ್ಮದಿಂದ ತುಂಬಿಸಿ ಅಭಿಷೇಕ ಮಾಡಿಸಿ ಪುತ್ರ ಸ್ವೀಕಾರ ನೀಡಿದೆ ಅಪ್ಪ ಎಂದು ನಿನ್ನನ್ನು ಪ್ರೀತಿಯಿಂದ ಕರೆಯಲು ಅನುಮತಿಯನ್ನು ನೀಡಿದೆ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ನನ್ನ ದೇವನೇ ನನ್ನ ಯೇಸುವೇ ನಿನ್ನನ್ನೇ ಕೊಂಡಾಡುವೆ ಮೇಲಕ್ಕೆತ್ತುವೆ ಘನಪಡಿಸುವೆ ಎಂದೆಂದು ನಿನ್ನ ನಾಮವ ನನ್ನ ದೇವನೇ ಯೇಸುವೆ ನನ್ನ ಯೇಸುವೆ ಎಂದೆಂದು ನಿನ್ನನ್ನೇ ಕೊಂಡಾಡುವೆ ಮೇಲಕ್ಕೆತ್ತುವೆ ಘನಪಡಿಸುವೆ ಎಂದೆಂದು ನಿನ್ನ ನಾಮವ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 Alleluia, alleluia, alleluia. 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 Alleluia, alleluia. Hallelujah, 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 hallelujah. ಯೇಸುವೇ ಸ್ತೋತ್ರ, ಯೇಸುವೇ ವಂದನೆ, ಯೇಸುವೇ ಆರಾಧನೆ, ಯೇಸುವೇ ಸ್ತುತಿ अर्गांची सोहळा महिमा तुका स्तुती तू आमची सवय आसून तुझे आजरी उपस्थिती आमकां बघून तुका उलो मारूं तुका पळोवंक देवाक आमी वळखोंक तुवें आमकां फावो केला पवित्र आत्म्यान आमकां तुवें भरल्याय तुजी सानवाय आमकां दिलाय कृपा आमचेर वतल्या आमकां आशिर्वादीत केल्याय आमकां चलोवन गेल्याय आमचें रुपांतर तुवें केलाय तुका सांव वर्गा तुका सांव स्तुती हालेलुया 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 Mateus Evangelho aos versos 17 पहिली वळ तावन 9वी वळ Matthew chapter 17 verses 1 to 9 जेजूच्या रुपांतर विशंत आमी आज आयकूंक वता सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो मातेवा परमने जेसू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता तुका येसुमिया स दिसा उपरांत जेसू पेद्रूक शाकोबाक आनी ताच्या भावा सुवांक आपल्या संगता घेवन एक उबार दोंगरार वरे विंगड सुवातेर आपोवन व्हरून गेलो थंय तांचे मुखार तो रुपांतर जालो ताचें मुखामळ सुर्या बरी परजळ्ळें आनी ताचें वस्तूर उजवाडा बरी धोवें जालें आनी आबळे मोइजे आनी एलिया ताचे लागीं उलोवन आसलेले तांकां दिसले चवळ पेद्रू जेजू लागीं म्हणालो सुमया आमी हांगास आसचें कितलें बरें तुका खुशी जाल्यार हांव हांगा 3 तंबू मारता
एक तुका, एक मोइसेक आनी एक एलियाक. अशें तो उलयतालो तितलोसो एक प्रकाशीत कुपान तांचेर धांपान गेलें आनी त्या कुपांतल्यान आयकलो एक ताळो, हो म्हजो मोगाचो पूत, तो म्हाका मानवला, ताका तुमी आयका. ताळो आयकोन शेस इतले भियेले की ते धरणीर रोमतेच शेवटले. चवळ जेजू तांचे लागीं तांचे सरशी येवन तांकां आपड न्हू म्हणालो, उठा, भिये नाकात. ताणें आपले दोळे उबान पळयतना जेजू एकलो शिवाय दुसरो कोणीय तांकां दिसलो ना. दोंगरा वयले ते देंवोन येतना जेजून तांकां ताकीद दिली, मनशा पुताक मेल्ल्यांतलो उठयसर तुमी पळयल्लें कोणाकच सांगी नाकात. देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता. एक घडी बोर आमचे दोळे धांपी आमगाळ भावनो आनी भयणीनो, जेजूचें रुपांतर आमच्याय रुपांतराक एक आधार वा आमकां कारण जाता. जेजू आमचें रुपांतर करूंक आशेता. आमी समेस्तांचे एकल्यांचें रुपांतर जायचें आनी आमी देवाक महिमा दिसय. जेजू हें करता, ताचे थंय आमी आमचेंच रुपांतर आमी पळयता. जशें हरी एकल्यान थंय जेजूक देवाक पातयेंतल्यान थंय चिये ताचे थंय चियेंतल्यान थंय जालां, आज तुजे थंय म्हजे थंय जाता. ह्या बसत आमकां पवित्र आत्मो आधार दिता. पवित्र आत्म्याक देवान आमकां एक वर्तें देणें जावन दिलां. पवित्र आत्म्या आमकां आंद्रें सगळें जाता. मागे आमी पवित्र आत्म्या प्राचिताचो काळ कुरपेचो समयाची कृपा ह्या काळार आमी सडनी सड ताणें आमकां दिवची घेवन आमचें जिवीत रुपांतर जावंक, हेरांकी आमी रुपांतरा कारण जावंक फावो करूं. कम होली स्पिरिट ये पवित्र आत्म्या. पवित्र आत्म्याचें गीत आमी गावया. पवित्र आत्म्या मागया भावार्थान विश्वासान D24 पेज 102. D24. आत्म्या, पवित्र आत्म्या देवोन ये. आत्म्या, पवित्र आत्म्या, दैविक आत्म्या देवोन तू ये. आत्म्या, पवित्र आत्म्या, दैविक आत्म्या देवोन तू ये. आत्म्या, पवित्र आत्म्या, दैविक आत्म्या देवोन तू ये. आत्म्या, आत्म्या, पवित्र आत्म्या, दैविक आत्म्या देवोन तू ये. आत्म्या, पवित्र आत्म्या, दैविक आत्म्या देवोन तू ये. आत्म्या, पवित्र आत्म्या, दैविक आत्म्या देवोन तू ये. उक्ते करया समयाक ताच्या कृपेक आमची काळजां मना, काळजां मनांनी तो आत्मो आसा तो काम करूं वावरूं आमचें काळीज मोन सगळें नवें करूं. आमच्या काळजाचें दार ताका उक्तें करया. ताच्या येण्याक आमी रावया, राखून रावया, आशेवन रावया, तान येवन रावया. मागया. कम होली स्पिरिट ये पवित्र आत्म्या. काळीज मुझे तयार आसा, मौन है मुझे तयार आसा. काळीज मुझे तयार आसा, मौन है मुझे तयार आसा. काळजाचें दार उक्तें आसा, येण्याक तुज्या राखून आसा. काळजाचें दार
ते आसा येण्याक तुझ्या राखून आसा आत्म्या आत्म्या पवित्र आत्म्या दैविक आत्म्या देवोन तुये आत्म्या पवित्र आत्म्या दैविक आत्म्या देवोन तुये आत्म्या पवित्र आत्म्या दैविक आत्म्या देवोन तुये. वय मागे आम्ही पवित्र आत्म्या सरणीसर त्याची कृपा आमचेर तो वता त्या कृपेन आमकां तो नवीन करता आमची बगना नवीन करूं आमचे चिंता आपता नवीन करूं आमचो एकला सो काळो कितें आसा संवसाराचो ह्या संवसारी वस्तूंचो संगतीचो तो काळो पयस करून धांवडाव त्याच्या जिविताच्या उजवळान आमकां तो बरो सलोन व्हरून आमचें रुपांतर करूं आमची मोना आमची काळजां नवीन करूं आमच्या जिणेचें सगळें रुपांतर जावं मागे आमी कम होली स्पिरिट ये पवित्र आत्म्या. Bognanovi koruntuye chintapnove koruntuye Bognanovi koruntuye chintapnove koruntuye kalok muzo dhaudam tuye jivit buswara bhorum tuye काळोख मोजो धांवडाव तुये जीवित उसवाडा भोरूंक तुये आत्म्या आत्म्या पवित्र आत्म्या दैविक आत्म्या देवोन तुये कम होली स्पिरिट आत्म्या पवित्र आत्म्या पवित्र आत्म्याची कृपा आम्ही घेऊया मागे आणि ती स्वीकार करूया कृपेन समय आमकां बरी करता नवीन करता आमची मनां आमची काळजां तो उगडता उसवडायता अशें कृपेन आमकां भरता सानवायन भरता. हालेलुया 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 समया ये देवोन तुझ्या कृपेन आमकां भरूंक घे नव्यान आमकां रक्षण करूंक घे आमकां तुझ्या सानवायन भरूंक घे आनी आमकां नवीन कर सुडकादी सुडवून दी आमची सगळीं बगनां आमची चिंता तूं नवीन कर आमच्या जिणेचें रुपांतर कर तुका चड आनी चड आमी वळखोंक मेळोंक तुजे ते आमी जियोंक ह्या प्राचीत काळार कृपेचो काळ चड आनी चड आमी नवीं बरीं जावं समया तुका मानता तसलीं जावं तुका महिमा दिवंक आमकां फावो कर व्हर तुज्या मोगान वचया व्हर आमचें काळीज आमचें मन आमचो आत्मो खोल सर्वस्व तुज्या उज्यान आमकां नितळ कर पवित्र कर आमकां जाय अशी कृपा हालेलुया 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 हालेलुया. नमान बरे कृपेन भरले इसम तुझे संगता श्री आमतो तुन सुदेव सुदेव फॉल तुझे गुस्चेन चेसु बगेन मरे देवाश में हम औप्यंकाते विनदिकर तानियम चामर नचकली आमीन महिमा बापा कनि पिता कनि पवित्र आत्मा के शतान सदान सर्वदा आमीन. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Jesu Christ te mchmogal bavona ani binino थोडो नियाळ आमी आयच्या दिसा करया देवाच्या उतरांचेर कृपेचो काळ आमकां करेजमाचो प्राचिताचो काळ जेसू आमकां कृपे वयर कृपा दिवन आसा परच्या आयतारा आमी पयल्या आयतारा ताळण्यांचो आयतार आमी आचरण केलो जेजूच्या ताळण्यांचेर आमी नियाळ केलो जेजून ताकाच ताळच्याक आमचे समय एक जावच्याक अशें केलें पुनरी एका ताळणेचेर ताणें जैत वेलें देवसरा किडें दीन आसतना जैत वन आमकां ताणें देख दिली आनी आमकां कृपाय
चिसू दिता तो आमची संवय आसा हरी एका ताळणेचेर आमी सयत व्हरतना आमी कुरपेंत वाडता आनी देवा सांगाता ताचे संवय आमी आसाव आनी देव आमचें रुपांतर करता. आज रुपांतराक गरज कितें? रुपांतर जायचें जाल्यार गरज कितें? आयच्या पयल्या वाचपान ती आमी पळयल्यार एक झळक आमी गेल्या. पयल्या वाचपान आमी उत्पत्ती ग्रंथा वस्वर 12व्या वस्वरांत अब्राहमाचें आपोवणें आमी थंयसर आमकां वाचूंक मेळटा. पयली वळ तावन चवथी वळ अब्राहमाचें रुपांतर कशें जाता पळया. जेनेसीस 12:1-4 पयलें सर्वेस्परान अब्राहमाक म्हळें पयल्या वळीन तुज्या देशांतलो तुज्या दायच्या गोत्रा मदलो तुज्या बापायच्या घरांतलो भायर सर आनी हांव तुका दाखयतलो त्या देशाक वच. अब्राहम देवाक वळखनातलो मनीस, देवाची वळख ताका नातली आनी देव ताका मेळोंक येता आनी देवाचें उतर ताका मेळटा, ताका आपोवणें मेळटा आनी देव आमी म्हणटा हांव संवाद करता मोगाळ भावान. गॉड कम्युनिकेट्स आनी देव अब्राहमा मेळोंक येता आसतना ताचें उतर खाण घेवन ताका आपयत आसतना अब्राहमाक तो कितें म्हणटा? बसयता, बसावण्योय करता. कसल्यो बसावण्यो? मुखार दुसरी वळ अब्राहमाक तो म्हणटा दुसऱ्या वळींत हांव तुजे तावन एक व्हड परसा उपजायतलो. कितल्यो बसावण्यो तो करता पळया. तुजेर हांव आशिर्वाद घालतलो आनी तुजें नांव हांव वर्तें करतलो आनी तूं जातलोय एक आशिर्वाद. पळया अब्राहमाक ताचें येवजण कळीत करता. अब्राहमा कडेन एक येवजण, देवाच्या मोगाचें येवजण, ताका आशिर्वाद करता म्हणून ताचें नांव वर्तें, ताका एक व्हड परसा उपजायता. अब्राहमा भुरगीं नातलीं, तकड आहलें ताका दायची गोत्रां जागो मन जाती आनी पुरा. ही वॉज रिच, तो ग्रेस्त, पूण एक मात्र ना, भुरगो ना, संतत ना. पूण देव ताका मेळोंक येता, संवाद कर न्ही, आपोवणें आनी ताका बसावण्यो दिता आनी ताका एक व्हडलो मनीस वा परसा ताचे तान उपसयता आनी ताका आशिर्वाद करता. म्हणून अब्राहम मुखार देव ताका म्हणटा तिसऱ्या वळेन तुजेर आशिर्वाद घालतल्यांचेर हांव आशिर्वाद घालतलो आनी तुजेर शिराप घालतल्यांचेर हांव शिराप घालतलो. संवसाराची सर राष्ट्रां तुजे उद्देशी आपणाचेर आशिर्वाद मागतलीं. पळया हांव तुजे संवय आसा, तुजेर आशिर्वाद घालतल्यांक आशिर्वाद, शिराप घालतल्यांक शिराप. आनी देव ताच्या पक्षान आसा म्हूण बसायता आनी अशें तो म्हणटा निमाणें आमी आयकलें तुजे उद्देशी आपणाचेर आशिर्वाद मागतलीं. सर राष्ट्रां आज आमी जाणां काजाराक गेल्या, फंक्शनाक गेल्यार चिराल बेसांव दितना अब्राहम असो, इजाक असो, जाकोब असो, देव तुजेर आशिर्वाद घालूं म्हणून आज अब्राहमाच्या नांवान आशिर्वाद मागतात. हरी एक राष्ट्रां, हरी एकलीं. आनी उपरांत चवथी वळ आमकां थंयसर आयकोंक मेळटा. सर्वेस्पराच्या उतरा पाळो दिवन अब्राहम भायर सरलो. सर्वेस्पराच्या उतराक पाळो दिवन अब्राहम भायर सरलो. मोगाळ भावा आनी भयणी, कितल्या परबायेचें उतर अब्राहमाचें रुपांतर जालें उपरांत. कित्याक ताणें देवाचें उतर आयकलें आनी देवाचो संदेश ताणें स्विकार केलो आनी आपलो गांव सोडून तो गेलो आनी देव ताका आपयलेलो. ताचे थंय विश्वासी जालो. कितें ताणें बसायलें तें ताणें केलें. देखून अब्राहम मुखार कितें जालो? अब्राहम आलो अब्राहम, भावार्थ्यांचो बापय, फादर ऑफ फेथ. आनी सर जानांगाचो बापय, द फादर ऑफ द मल्टिट्यूड ऑफ नेशन्स. आनी अब्राहमा थंय इसाकी आमी पळयता. अब्राहम देवाक वळखनातलो एका काळार. देव ताका मेळोंक आयलो, संवाद करून बसावण्यो दिवन आनी अब्राहमान ताका पाळो दिलो, सहकार दिलो आनी अशें ताचें जिवीत सगळें बदल्लें. ताच्या जिविताची दिशाच बदल्ली. अब्राहम केवल एका भुरग्याचो बापूय जावना, जानांग असो ताचें थंय देवाचें येवजण जारी जालें आनी ताचें रुपांतर जालें. देखून रोमाकारांचें पत्र वचर 12 दुसरी वळ थंयसर देवाचें उतर कितें म्हणटा? रोमन्स 12:2 ह्या संवसाराची साल तुमी आदारी नाकात, बदलाक तुमची मोना नवी जावं,
तुमच्या जिणयेचेंच रुपांतर जावं. आब्रामांतय आमी पळोवया आमचें रुपांतर जाता. केन्ना आमी देवाचें उतर खाण घेता, देवाचे बसावण्यो आमी खाण घेता, देवाची योजना आमी मांडून घेता, तांतूं आमी भाग घेता, सहकार दिता आब्रामामरी, तर आमचें जिवीत रुपांतर जाता. न्हय संवसारी रितीर आमी जियेतना सवार फावटी आमी तात्कालीक वस्तूंक सांपडटा, तात्कालीक संवसाराक वस्तूंक आमी बली जाता. आनी येद्या दाळा आमकां कळटा हें शाश्वत न्हय, तें थोड्या तेंपाक, पूण देवाचें योजन, देवाची खुशी, देवाचें उतर, देवाच्यो बसावण्यो आमकां रुपांतर करतात. निजाकी मोगाळ भवानी म्हणी देखून वर्ल्ड इज नॉट द स्टँडर्ड फॉर अस. संवसार आमकां स्टँडर्ड न्हय, संवसारी रिती प्रकार आमी जियेना. बघा देवाचें उतर वा जेसू, द इटर्नल वर्ड ऑफ द फादर, जेसू मनशापण घेवन ताची हाजरी आमचे सवय जाली आनी ताणें आमकां दाखयलें आनी शिकयलें कशें. देवाच्या योजनेंत आमी आसा जेणे अब्राम जेजू येवच्या पयलें कोण सक्कड देवान विंचून काडले, पात्रियार्क जावं प्रावादी जावं, देव तांचे मुखान उलयलो, पूण निमाणें ताच्या पुता मुखान तो उलयलो. देखून आज आयच्या वांजलांत जेजूचें रुपांतर आमी आयकलें. मत्तेव वांजला 17 पयली वळ तावन नवी वळ मॅथ्यू चॅप्टर 17 1 to 9 जेजूच्या रुपांतरांत आतां पळोवया. एक नदर आमी जेजूच्या रुपांतराचेर आमी घालया. सुवार्थेंत आमी कितें आयकलें, जेजू तेगा शिसान आनी 3 प्रत्येक गडितांनी तेगा शिसांक मात ताणें व्हेल्लें. 12 शिसां पैकी ते एक जण ताचें इन्नर सर्कल आमी म्हणटा, पेद्रू, जाकोब आनी जुआंव, पीटर, जेम्स एंड जॉन, आनी तांकां व्हरून तो दोंगराक गेला. आमी जाणा ताबोर दोंगराक, आनी थंयसर तो रुपांतर जाता. ताचें मुखामळ, ताचें वस्तूर सगळें रुपांतर, ताची महिमा तो परगट करता. आनी आमी वाचलें आयकलें देवा वांचलांत देवाच्या उतरांत, मोइजे आनी एलिया ताचे कडेन उलोवन आसले म्हणून. आतां मोइजे आनी एलिया कित्याक आयले? अब्राम येवना, खंयचो व्हड दुसरे प्रावादी येवना, वा कोणी दावीद राय 40 वर्सां न्ही व्हडतो राय देवाच्या काळजा सारको तोय ना, पूण मोइजे आनी एलिया. कित्याक मोइजे आमी जाणा ते सुरविल्ले 5 बूक परमेसरल्यान, 5 बूक धर्मशास्त्र आमी म्हणटा, नियमशास्त्र, ते 5 बूक उत्पत्ती, निर्गमन, लेवीशास्त्र, गणना आनी द्वितीनियम, ती चरित्रांत असो प्रमुख सूत्रधार जावन आसा मोइजे. देखून मोइजे थंयसर दिश्टी पडला. आनी एलिया व्हड आनी ल्हान प्रावाद्यां पैकी श्रेश्ठ प्रावादी जावन आसलो एलिया. देखून मोइजे आनी एलिया म्हळ्यार हे दोग जण जेजूक भेटतात, म्हणजे पोरनो सल्लो सगळो जेजू थंय संपूर्ण जाता म्हणलो अर्थ. देखून मोइजे आनी प्रावादी हे दोग जण जेजूक भेटचे म्हळ्यार ते पोरनो तेस्तामेंत जेजू थंय संपूर्ण जावच्याक ताची महिमा थंयसर परगट जाली. आनी तितल्यार मोगाळ भवानी म्हणी तितले मात न्ही उपरांत रुपांतरांत आमी आयकलें, बापाचो थाळो, एक थाळो थंयसर आयकलो, हो म्हजो मोगाचो पूत, तो म्हाका मानवला, ताका तुमी आयका. आनी हो ताळो पेद्रोन कितें म्हळें, रुपांतर जाता आसतना थंयसर जेजूचे आनी एलिया आनी मोइजेक पळोवन ताणें म्हळें, हांगा आसचें कितलें बरें, आमी हांगाच रावया, 3 तंबू मारया, तुका जाय जाल्यार खुशी आसल्यार सुमया. पूण जेजू म्हणटा, ना, आमी सकला वचाचें, आमी हांगासर रावल्यार जायना. हेंगी थोडे बडी मोगाळ बाबा आनी थोड्यांक रेतीरेक आयल्या आपण हांगाच रावया म्हूण जाता. आनी वेचचें नाका, हांगा कितलें बरें, घरा नाका वेचचें, आमच्याच घराक, आमच्याच मनशां, आमच्या मेसावा नाका. थंय कितले कश्ट आसात, थंय कितली विराराय आसा, बेजाराय आसा, थंय कांय हांगाचें बरी ना. थोडे बडी हांगासर रेतीरेक आयिल्ल्यांक अशें भोगता. सुरवेक 4-5 दीस रेतीर जाल्यार 1-2 दीस रेतीर नाका, येतना मस्त कश्ट आसले, पूण रेतीर 2 दीस 3 दीस 4-5 दीस आखेर जातना मागीर थोड्यांनी म्हणचे ना, फादर वचोंक मोने ना, हांगाच रावया म्हणून. देखून पेद्रू कितें अशें बगलां आसलें, हांगाच रावया. पूण जेजू
ना तो ताळोय म्हणालो, ओ म्हजो मोगाचो पूत, म्हाका मानवला, ताका तुमी ऐका. तशेंच जेसूय म्हणटा, ना हांगा रावंक जायना, आमी सकला या म्हणून. सकला कित्याक जर जेजून ती महिमा, जेजूची महिमा रुपांतरान ताणें दाखयल्या, परगड केल्या, भोवशा ताचेच खातीर जावं बरो वा कित्याक ताचे उपरांत ताका कुर्साक वचूंक आसा. प्राचीत काळार आमी आसा थोडे हप्ते 40 दीस करस, मागीर आमी जेजूचे बगेवंत हप्त्याक भितर सरता निमाण्या शुक्राराक, आनी ती जेजूची घडीता सुडवणेची आमी भोव मोलादीक वरती आमी नियाळता. जेजूच्या पाशांवांत आमी वांटेली वा आमी भाग घेता. मगाळ भवानी म्हणी वय खंडीत पुणू जेजू म्हणटा, आतां हे रुपांतर महिमा म्हाका मेळ्ळा जाल्यार हो ताबोर दोंगर हांवें सोडिल्लो, आतां सकला देवाचे आनी एक दोंगर सोडोंक आसा. खंयचो? जेजूच्या जिवितांत ताणें सकला येवन सोडिल्लो दोंगर कालवार दोंगर. तो कालवार दोंगर सोडिल्ले खरीत ही महिमा कितें थंयसर आस परगड जाल्ली ताबोर दोंगरार, ती महिमा ना. जेजू आयिल्लो ताका कालवार दोंगरार सोडोंक, देवाचें येवजण जारी करूंक, देवा खाल जावंक. देखून तुका आनी म्हाका सुमी एक वरी देख दिता, आनी एक मात न्ही ताच्या मनशापणा वरवीं आमचे बरीच मनीस जावन अशें जियोन वा आतां मनशापणार खुर्साक वचोन मरोन आमकां ताणें सोडवून दिलें. देखून तिमोथीचें दुसरें पत्र आमी आज दुसऱ्या वचपांत आयतराच्या आयच्याच वाचसा. पयलो आवसूर 8वी वळ साम पावल तिमोथीक अशें सांगता. 2 तिमोथी 1:8, मोगाच्या भावा, तिमोथीक म्हणटा, मोगाच्या भावा, देवाच्या सक्तेचेर पातयेवन सुवार्ता परगडच्या कश्टां वावुंटींत म्हजे सवें तूं भागीदार जा. कश्टां वावुंटीन मोगाळ भावा आनी भयणी, कश्ट आनी पुरा कितें आसात आमच्या जिवितांत आज आमी घेवन वचोंक आसा. आनी हे सगळे घेवन आमी एक सुरीन देव आसा आमचे सवें, ताची सकत आसा, कृपा आसा. देखून ती कृपा खान घेवन आमी मुखार वेतना जेसू बरी ताबोर दोंगरार ती महिमा वा ते रुपांतर जाल्लें तो देवून आयलो आनी कालवार दोंगरार सोडलो, खुरीस वेंगलो आनी थंयसर देवाचें येवजण ताणें जारी केलें मौनपणी सगळें सोसून. तें उतर मोगाळ भाव आतां तें मौन जालें खुर्सार. आनी अशें ती सोडवून दिवन उपरांत ताणें महिमा, ताची महिमा परगट जाली आपणाक मेळोवंक. अशें देखून हेब्रेवांच्या पत्रांत आवस्वर 12 आमी थंयसर वाचल्यार बरें अपुरबेन हेब्रेवांच्या पत्रांत बरयणार सांबरो आमचो पावलूस आमकां सांगता. कोण म्हणटा पावलानच बरयला म्हणून, कोणूच जावं, पूण थंयसर अशें बरयलां. पळया दुसरी वळ हिब्रूज चॅप्टर 12 टू आमचे दोळे सदांच जेसूचेर आमी कंसया. तो आमच्या बावडतो सोरंब आनी शेवट आपणाक लाभोवंक अशा आनंद खातीर लस म्हूण लेगीत आसतना क्रुसाचें मरण मरोंक तो तयार जालो आनी आतां तो देवाच्या सिंहासनाच्या उजव्याक बसला. खुर्सार तो उरोवना, तिसऱ्या दिसा जिवन जालो आनी देवाच्या महिमेंत भागीदार जालो परत्यान. देवान अशें केलें मनशापण घेवन आमचे खातीर. आज आमी तशेंच मोगाळ भावा आनी भयणी कश्टां वावूंट कश्ट कान ताच्या महिमेंत आमी पाशवांत आमी वांटेली जावन एक दीस ताच्या महिमेंत आमी वांटेली जावंक आमचें रुपांतर जातलें संपूर्ण तरान. एकडी आमच्या दोळ्या आमी नंब्या, सगळां माग्या. आज कितें आमकां भेटोवंक आसा सगळें हाडया. आमचे कश्ट, आमची कांत, आमची बेजाराय, आमची मागणी, आमची तेसांवां आज सगळें आमी मेळोवया. सगळ्या बरीच आमकां रुपांतर जावंक आसा. समी करता एक दीस ताच्या महिमेंत आमी सैतान संपूर्ण तरान वांटेली जावंक आसा. पूण हांगासरच आजच ह्या घडये आमी वांटेली जायचें ताच्या कश्टान इल्लें इल्लें आनी ताच्या सैतान आमी वांटेली म्हूण पातयेवन देखून आमकां भेटोवया, आमकां समर्पण करया. कितें आमकां पयस करता तेंय आमी भेटोवया. आमचीं पातकां, आमची कंत, बेजाराय, पिडाश्र, आमचे कश्ट, आमचे तत्वर सगळें ताका दिवया आनी आमी समर्पण कर माग्यांक गावया. गीत आमी E47 पेज 135 सुम्या म्हज्या
तुका हांव ताणेलां, आसरो सोदून हांव आयलां. सुमया म्हज्या. सुमया म्हज्या तुका हांव ताणेलां, सुमया म्हज्या तुका हांव ताणेलां. आसरो सोदून तुजो आयला, सुमया आसरो सोदून तुजो आयला. आसरो सोदून तुजो आयला, सुमया आसरो सोदून तुजो आयला. वय सुमया, तुन सामका रुपांतर करताय आमचे सवें तूं आसाय. तुज्या महिमेंत आमी वांटेली, तुवें आमकां कळीत केलाय, परगडलाय. आनी ह्या खातीर तुवें आमकां करपा दिल्याय. ती चडवणची करपा वाडय. तूं आमकां आमचे सवें आसून करपेन आमकां भरून आसाय. तुज्या उतरां आमकां हय तुम्यान तुज्या आत्म्यान आमकां घट करताय. तुज्या जिविताच्या एका घडये आनी वेळा सगळें तुका आमी दिता वास. हय सुमया आमकां समर्पित हांव. जें कितें आमी भेटयता हांव ताचेर बेसांव घाल. आमकां करपा दी, आमकां धैर्य दी, बोळ दी. आमकां चलोवन व्हर सुमया. तुजे संगी आमी आसूं. तुज्या महिमेंत आमी वांटेली सांग सुमया फावो कर. कोणा लागीं सुमया वसो आमी, तुजे लागीं आसात उतरां जिविताची. कोणा लागीं सुमया वसो आमी, तुजे लागीं आसात उतरां जिविताची. तुज्याच उतरान म्हाका फोवीत कर, तुजे संगी रावोंक म्हाका फावो कर. तुज्याच उतरान म्हाका फोवीत कर, तुजे संगी रावोंक म्हाका फावो कर. सुमया म्हज्या, सुमया म्हज्या तुका हांव ताणेलां, सुमया म्हज्या तुका हांव ताणेलां. आसरो सोदून तुजो आयला, सुमया आसरो सोदून तुजो आयला. आसरो सोदून, आसरो सोदून तुजो आयला, सुमया आसरो सोदून तुजो आयला. मागे आमी आमची कुटुंबां आमी भेटोवया. आमच्या मोगाच्या मनशांक आमी भेटोवया. एक तर आनी वर्स आमचे मंगलो दीस तेजेन भुरग्यां खातीर भेटयला. भुरग्यां खातीर आमी मागया तांणी प्रायन सनवायांची सुबरी वाटच्या. देवाक काल सांग, वडिलांक काल सांग, देवाक मानता तसल्यांची वेच्या. समेस भुरग्यांनी सुख वळखोंक तांची जतन घेवन शरियेकलां खातीर मागया. आवय बापाय वडिलां खातीर तांकां क्रिस्ती धर्मा प्रमाणे वागोवंक जायशी करपा. भुरग्यांत आमची जबाबदारी आमी करूं. भुरग्यांक बरी देख दिवंक, भुरग्यांक आमी आनी आडवटेक संवसाराक वायटाक देवसराच्या कुतंत्रां बली जायन अशें आज माध्यमांत विविध तरांच्या पातकाक वायटाक सांपड अशें मागया. आमची जबाबदारी आमी करूंक जायश करपा वडिलां खातीर मागया. आजारी सोड्यां खातीर आस देवाच्या योजनांत आनी आशा देवान सोडला मनीस मडिना आसा. देवतावन ताच्या योजनांत आनी मेकली सायन्स आमच्याक दुबाव वा खंयच्याय तरान मोबायल माध्यमां संवसाराच्या कुशलायेक लागून संपडान अशें पयस वचना अशें देवाच्या योजनांतले मेकलें जायन अशें वेगळो सार वेगळ्या तरेच्या वाटेर आसलें भुरग्यांचें देणें जायत्या कुटुंबांनी आस मागणें नारसार ना. प्राचीत काळ करपेचो मागण्यांत हरी एकल्यांनी भाग घेवंक कुटुंबाचें वा वैयक्तीक तशेंच विविध कडेन रितीऱ्यो चलता रितीऱ्यां खातीर मागया. ह्या मंदिरांत हांगासर चलच्यो रितीऱ्यो हरी एक कामां येवच्यो ना. हरी एक ही आसाक धार्मीक भाव भयणी लायका
काम सेवा दिवन एकल्याने तांकां त्या कदील नेमिसां बऱ्या तरान तांणी करूं आळसाय करिनासतना दुबाव करिनासतना भियेनासतना रचनासतना जायश करपा धैर्य बळ तांकां लाभचें तांची मनां काळजां आनी सगळ्यांची रुपांतर समचें सुमयातय ते आशाक सुमयाचेर वंदोवन ताच्या सक्तेचेर पातयेवन मिसांव करच्याक आमी मागया हांगासर तिरेवरी एक भेटोवन दिवया मुखल्या हप्त्यांत आमकां नारावी फिरगेचें रेतीर आसा 6, 7, 8 तारीखेर सकाळींचें ताच्या मुखल्या हप्त्यांत आमकां हांगासर बेतनी मेळाचें एक कन्वेन्शन चलचें आसा आग्नेस कॉलेजीन 2 दीस आमकां रेतीर आसा तशेंच गोंयांत सरावली कडेन 13, 14, 15 3 दीस मार्चच्या 13, 14, 15 तारीखेर रेतीर आसा आनी ताच्या उपरांत आमकां हांगासरच आमच्यो रेतीऱ्यो आसात तिसऱ्या हप्त्यांत हांगासर मुखल्या हप्त्यांत हांगासर कोंकणी रेतीर आसा 1 तारीखेर संजेर आयतारा 5 वरां तावन 5 तारीख ब्रेस्तरा दनपारा पर्यंत कोंकणींत रेतीर चलता ताचे उपरांत हांगासर आमाल पिवने मादक द्रव्यांक वळख जाल्ल्यांक विशेष रेतीर तिसऱ्या हप्त्यांत हांगासर सुटकेची खरजमाची विशेष रेतीर 19 तारीखे तावन 20, 21, 22 19 तारीख ब्रेस्तरा संजेर 5 वरां तावन 22 आयतारा दनपारा पर्यंत आनी त्या दिसांनी 20, 21 आनी 22 तारीखेर राणीपुरा पिरगेचें ती आमकां रेतीर आसा आनी ताच्या उपरांतल्या हप्त्यांत मुगाळ भवानी भयणी आमकां बॉम्बे बांद्रा ब्रिगेडचें सेंट रिजास चर्च 26, 27, 28 मार्चच्या 3 दीस संजेचे तशे उपरांत कल्याण एका प्रायमंतच्या घरा सवार रेतीऱ्यो समयान आमकां फावो केल्या 17, 18, 19 तारीखेर मार्चच्या 8व्या फिरगेचें आमकां रेतीर आसा विविध कडेन चलच्यो रेतीऱ्यो करेस्मान साहित्य पंगड वावुरता देवाची सुवार्ता परगड करूंक तशें करपा समयसांनी घेवंक बरी सांग देवाचें येवचन तें सकडांनी देवाचें येवचन मानून घेवंक चिसूं तें आनी पवित्र आत्म्या आमकांत सकडांनी तें घेवन बरी सांग बचाव सांग हरी एक आत्मे सलवार समच्याक आमी मागया विविध गरजो आमच्यो देशांच्यो आमच्या देशाच्यो राष्ट्रांच्यो फुडारांच्यो फिगर इगर्स मते गोमच्या बाबसाहेब कार्डिनल बेस्प यासाक धर्मीक भाव भयणी लायक सुमेश सांग प्रत्येक तरान कश्टा संकट आसल्या वायटान संपडलेल्या युवसना खातीर आमी मागया सवारसना रेतीरी खरिनांत देवतावन ताच्या मोगातावन पयस आसा तांचें जिवीत आस बेजारायचें विरारायचें जालां बेसामांचें जावना रुपांतर जावना शिरकल्यान संपडल्यान सर कोडेपणांतली वायटांतली मनपसंतली समी सुडका दी म्हणून हरी एकल्यांचें रुपांतर जावं म्हणून हरी एकल्यां खातीर आमी मागया आनी म्हणया हातून सुमी आमकां जिवीत दिताय जिविताचे वाटेन चलोवन व्हर तुज्या आत्म्यान आमकां बर आनी आमचें रुपांतर तूं कर कृपेन जियोंक फावो कर सुम्या तूं सुम्या म्हाका जिवीत दिवचो जिविताचे वाटेन म्हाका चलोवन व्हरचो तूं सुम्या म्हाका जिवीत दिवचो जिविताचे वाटेन म्हाका चलोवन व्हरचो तूं सुम्या आमकां जिवीत दिवचो जिविताचे वाटेन आमकां चलोवन व्हरचो तूं सुम्या आमकां जिवीत दिवचो जिविताचे वाटेन आमकां चलोवन व्हरचो तुज्या सत्म्यान आमकां पवित्र कर तुजे कृपेन जियेवंक आमकां फावो कर तुज्या सत्म्यान आमकां पवित्र कर तुजे कृपेन जियेवंक आमकां फावो कर सोम्या म्हज्या तुका हांव ताणेला सोम्या म्हज्या तुका हांव ताणेला आसुरो सोदून तुजो आयला
सोमिया आसुरो सोदून तुसो आयला आसुरो सोदून तुसो आयला सोमिया आसुरो सोदून तुसो आयला सोमिया मुच्या तुका हांव ताणेला सोमिया मुच्या तुका हांव बड़ी हाथ बांध स्तुति करें हालेलुया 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 समयाक स्तुति कर माग्या समयात आम्ही रूपांतर सा समया बरीच आम्ही रूपांतर सा कारण आमकां तशी महिमा प्रगट केल्ली तशें सा आमकां प्रगट करता आमचें काळीज मोन आमचो आत्मा आमचे सगळ्यांचे जिविताचें रूपांतर तो करूं ताच्या कृपेन ह्या प्राचीत काळात चड आनी चड ताची कृपा आमी घेवन बरी साम ताका लागीं सरून आमी आमचें कुटुंब आमचीं भुरगीं युवसना काजारी जोडी एकसरी प्राय म्हणटा समेस कोणा खातीर आमी मागता कोणें आमचे कडेन मागणें विचार जांकां मागता म्हणून आमी बसयलां आमचें मंदीर मेसा सगळ्यांक समेताच्या कृपेन बरोवन नव्यान रचन करून इन द नेम ऑफ जीसस I pray, Lord, I come against all spirits that are not of your kingdom. Break the power of evil, every pattern be broken in your name. The सगळ्यां जेजूच्या नावान बंदी सावन ताच्या करसा आनी ताच्या रासाची कशी योजना आमचे थंय जारी सा ताची कृपा आमी भरपूर तरान घेवन बरी साव आमच्या जिणेचें रूपांतर सावचें समय आमकां फावो कर Lord, bless us, heal us, deliver us, sanctify us. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. सोम्या मुच्या तुका हांव ताणेला आसुरो सोदून तुसो आयला सोम्या आसुरो सोदून तुसो आयला हे समय आमकां कृपा दिवन आसा साहित्य कृपा ताणें वळयली आस ताचे बरीच आमी रुपांतर जावंक अब्राहमा मरीस आमकां मेळोवंक घेवन तो समय आमचे समय आसा पवित्र सक्रामेंतान एक वराचो वेळ आमी करसिल्लो आसा जायती कृपा समयान वळयल्या ही कृपा घेवन आमी मुखार जियोंक प्राचिताच्या दुसऱ्या हप्त्याक आमी मॅट करता आनी ही चड चड आनी चड ताका लागीं सरूंक आमी तशेंच आमचे खातीर वा कोणा खातीर आमी मागता आमचे कडेन मागणें विचारलां सगळ्यांक आमी समर्पण करया चोर आमचे गरजो इरादे हांगाचें मंदीर हें समयस ह्या आराधनान भाग्यमच्या एकल्या खातीर आमी मागया आनी समयाचें बेसांव घेवंक आमी तयार करया कवी आमी निमाणें गीत येद्या व्हडा सक्रामेंता सश्टांग नमान करया येद्या व्हडा सक्रामेंता सश्टांग नमन करुया पुर्विल्या त्या रुपां बोला नव्यो रिती आधार्या सुलभून वेच्या अस्कत विश्वा पावडताचें बोळ दिव्या जशें बापा तशेंच पुता उल्हासानी स्तुती जा पदवी महिमा सस्ता सस्ता एकाच ताळ्यान हरसिता तुका दोगांच्या स्पिरिता समसमी नाबाळता येसु मियान जेसू क्रिस्ता विचित्र सक्रामेंता काल तुझ्या कष्टां सोडा सुवें आमकां सोडलाय तुझे सोडवणेचो फळ सदांच आमचे ते आमी बगी सारको तुझ्या पवित्र कुडीच्या आनी रक्ताच्या मिसरा मान करूंक दयेन आमकां फावो कर जोची येता आनी रास करताय सासनाच्या सासना दैव कलोरित्र मंदिरात विशेष रेतेर आसा 12 तारखेतावन थंयसर 15 तारखे पर्यंत मार्च म्हयन्यान 12th of March till the 15th of March
ब्रेस्तार शुक्रार सोनवार आयतार ही विशेष रितीर आमाल पिवणे आनी मादक द्रव्यांक वळख जाल्ल्यां खातीर जावन आसा म्हाका न्हू तशें म्हळ्यार केवल असल्या आडिक्ट्स आनी असल्या मादक द्रव्यांक या आमाल पिवण्या वळख जाल्ल्यांक मात न्ही तांच्या कुटुंबाचे न्ही सयत तांच्या सांगाता येवन सांगाता रेतेरकान तांच्या खातीर मागचें आनी तांणी रुपांतर जावन आमच्या खातीर मागचें अशें मोगाचें न्हू आमी सर तराच्या गुलामपणांतल्यान सुटका जावन स्वतंत्र भुरगीं कशीं देवाच्या महिमेची भुरगीं कशीं जियोंक आमकां एक वर्त अवकाश